मागीर प्रभुनगरांतल्यान आमी हवेलीन गेले, हवेलींतल्यान इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान गेले, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटांतल्यान काल आमचो केळबाय जालो आनी सांगपाक बरें दिसता की पयल्या दिसाक 287 स्पेक्टिकल्स आनी दुसऱ्या दिसाक पासून मोर देन 500 रजिस्ट्रेशन जाले आमचे सेकंड आनी थर्ड डे आनी ऑलमोस्ट 300 सुमार स्पेक्टिकल्स गेले. परत काल ऑलमोस्ट म्हाका दिसता कितले स्पेक्टिकल्स का 300+ आणि आज 5वो दीस आनी आज ऑलरेडी टिचर सांगत्या प्रमाणे 250 रजिस्ट्रेशन जाल्ले आनी अजुनूय 12 जावना. सो म्हाका खात्री आहा की आजूय ऑलमोस्ट 300+ स्पेक्टिकल्स वतले. दोळे चेकअप करप आनी थंयच्या थंयच वखलो दिवप हे आमचे भाटीकर चॅरिटेबल ट्रस्टाचे मेन मोटो आसा की वखलां खातीर रावपाची गरज पडना. थंयच चॅक केलो आनी थंयच दोळे वखलो दिले की लोकांची म्हाका दिसता एक बरे लोक खुशीन वता. आनी दुसरी गजाल जर कोणाचे रिडींग लॉंग डिस्टन्स शॉर्ट डिस्टन्स एक गजाल वेगळी, पण कोणाची तकली दुखता, मायग्रेन इश्यूज आसा, दोळ्यांतल्यान उदक येता, अशें जर कितें प्रॉब्लेम आसत जाल्यार तांचो वेगळो गजाल आनी तांकां आमी वेगळ्या दोतोराक दाखोवन ट्रिटमेंट घेवपाक सुरवात करतले. हांगा हांव शर्ली टिचरीचे आनी तांचे संपूर्ण कमिटीचे मनांतल्यान आभार मानता, कारण ते 5य वाड्यार भोंवल्यात, लोकांक घरा घरा वचून ह्या कॅम्पाच्या बद्दल सांगलां. कारण कॅम्प आमी केलोंक जायना, पण ती मेसेज लोकां पर्यंत पावपाक जाय आनी ती लोकां कडेन मेसेज पावल्या हे क्लियर दिसता, कारण इतले लोक हांगा आयिल्ले आसा. सो हांव सगळ्या लोकांचे मनांतल्यान आभार मानता की तुमी आमकां भाटीकर चॅरिटेबल ट्रस्ट आनी रायझींग फोंडा तर्फे ही ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या. आनी शर्ली टिचरीकूय आभार मानता आनी पूर्ण टिमीक आभार मानता, कारण इवन इन सच स्कॉर्चिंग हीट जेन्ना इतली गरमी आहा तरी सुद्दां तुमी आमच्या खातीर आनी लोकां खातीर दीस रात भोंवून लोकांक हे कॅम्पाची परिस्थिती सांगपा खातीर केल्या. त्याच प्रमाणे ब्रेस्ट स्क्रिनींग कॅम्पाची आमकां रिक्वेस्ट आयला, तोय तुमच्या अंडर आमी परत घडोवन हाडुया. लास्ट 3 ते 4 म्हयन्यांत आमी टिचरीच्या घरांत त्या ल्हान रुमान त्या फ्लॅटान आमी कॅम्प घडोवन हाडलो आनी मोर देन 280 पेशंट्स आयले आमकां फॉर फिजिओथेरपी, आर्थरायटीक आनी पेन. आनी हांव प्राउडली सांगूंक शकता की जेन्ना तो कॅम्प जालो आमी उतर दिल्ले की त्या पेशंट्सांक आमी ट्रिटमेंट करतले आनी 18 पेशंट्स आमच्या क्लिनिकान आयले आनी मुफत ट्रिटमेंट घेवन 1.5 म्हयन्यान आमी तांचो पेन कंप्लिटली रिलीफ केलो. आनी एक पेशंट आसा जो अजुनूय ऑलमोस्ट 3 ते 4 म्हयने रेग्युलरली येता आनी ताजोय रिलीफ जातलो. त्याच प्रमाणे हांगा जांकां जांकां वखलो मेळ्ळ्या आनी समजा फाल्यां कॅटरेक्ट सर्जरी आसा, समजा फाल्यां आनी कितें हेल्थ इश्यू आसा जाल्यार तोय ट्रस्टा तर्फे आमी तुमचे कंप्लीट रिहॅब घडोवन हाडटले आनी ते मुफत हाडटले फ्री. आमी कोणा कडल्यान 1 रुपया घेवन काम करना आनी 1 रुपयाची कोणा कडल्यान अपेक्षा धरना. आमी फक्त तुमची सेवासाठी हांगा आसा आनी हांव परत एकदा टिचरीक मनांतल्यान आभार मानता, कारण तुज्या आशिर्वादान हे आमकां सगळें जाल्लें. फुडल्या कॅम्पाच्या पयलीं आनी कितें तरी बरी घडोवन हाडुया आनी नेवर नो की सगळ्यो टिचरी कडेन आमची एक गजाल पावल्या आनी बेगींतल्या बेगीन हांव अपेक्षा करता की आमचे डिसेंबर म्हणजे वाडदिवसा पयलीं टिचरींचें काम करून आमकां हावजींग बोर्ड आनी रायझींग फोंडा आनी भाटीकर चॅरिटेबल ट्रस्टाचे ऑफिस टिचरीच्या हातान इनॉग्रेट करपाक आमकां संदी मेळची. देव बरें करूं. गांवांत घेता आमचे कितले गांव वाडे आसा पळय तितल्या गांवांक 14 वाडे तेणें आतां हे शिबीर घडोवन हाडलेलें आसा. त्या कारणा खातीर घर बसले कडेन बायलां ही संदी घेतात स्पेक्साची आनी तुमकां फ्री स्पेक्टिकल तो दिता. तशेंच ऑपरेशन तुमकां जाय जाल्यार आयडी ना GMC सुद्दां तेणी सांगलां आपूण तुमकां हेल्प करूं शकता. म्हणून इतली तो बरें काम करता, सदांच तेजे मना काळजांक आमी दवरूं जाय ताका. तो यंग धाडारी एक आमचो फोंडेकार जावन आसा आनी आमचे दोळे मुखार तो व्हड जाल्लो आसा आनी आमी जाणा आज बरी कामान तो फुडें येयल्लो आसा आनी देवाल ताका बेसांक आमी मागतात आनी तुमच्या सगळ्या नांवान ताका बरें आयुश्य मागता हांव. आनी हे बरी काम करपाक तो फुडें चल्लेलो आसा. अशेंच ताणें बरी काम करची. आनी इतलेंच कितें आतां तो स्वता आपले पयशे मोडटा आपले चॅरिटेबल ट्रस्टान, पूण ताका तुमी तर सगळ्यांनी ताका एक संदी दिली, एक मिनिस्टर जावपाक, एक MLA जावपाक. फुडें कितें जाता फंड्स तुमी जाणा सेंट्रल गव्हर्मेंट जायते फंड्स आसा तेजेन हाडून ताणें आनीकय बरें गांवान ताणें खूब बरें काम करूं शकता. हेच हांव अपेक्षा दवरता सराचेर आनी आशा बाळगिता. आनी सर तुमी सगळ्यांच्या नांवान हिंगा प्रेझेंट आसात. उणे आतां 250 लोकांले आमकां ऑलरेडी एंट्री आसा, पयलेच आमकां तेमी नांव दिलेली. 4 पर्यंत हे शिबीर चलतलें. हांव मागता वयर सकयल जातलें. तुमकां कितेंय जाय जाल्यार आमची कमिटी बायलां आसात हिंगा 7-8 जाणां. तुमी आमकां कितेंय तुमकां गरज आसल्यार तुमी आमकां सांगचें, आमी तयार आसा तुमकां हेल्प करपाक. आनी सरान आमकां खूब सपोर्ट दिल्लो आसा, त्या खातीर सराक हांव खूब थँक्यू म्हणटा. तशेंच एम्ब्युलन्स तुमी जाणा आज एम्ब्युलन्स कोणी मोरो कोणाक पडो नाजाल्यार कितेंय तरी एक्सिडेंट कितेंय तरी जावं खंयची एम्ब्युलन्स जर आमी 1008 आपयलो नाजाल्यार खंयचेच तरेची तर एम्ब्युलन्स मागले येयना. पूण केतन भाटेकाराक तर फोन मारलो तेंचो मनीस 5 मिनटां भितर पावता.
ते एक बरी गजाल जावन आसा आनी म्हाका तो अनुभव आसा कित्याक हांव चड एक्सिडंट जाल्ले कडेन हांव वयता आनी म्हाका हो अनुभव येयलो आसा देखून सर सगळ्याच्या नांवान तुका हांव देव बरो करूं म्हणटा तुवें बरे बरे इनिशिएटिव्स घेयलात हेचे फुडें बीन तेगेलें मना आसा बरे बरे इनिशिएटिव्ह घेवपाक कित्याक तो एक बरो मॉडरेटर बरो एडमिनिस्ट्रेटर आनी तेले बरे बरे इनोवेटीव आयडियाज आसात त्या खातीर हांव खूब ताका एप्रिशिएट करता मनाच्यान आनी तो म्हाका आवय म्हणून मानता त्या खातीर हांव ताका थँक्यू म्हणटा आनी सगळ्याच्या तुमच्या नांवान हांव सराक आनी आमचे डॉक्टर्स आयिल्ले आसात तांकां बीन हांव स्वागत करता आनी तुमकां बीन सगळ्यांक स्वागत करता आनीक सर डॉक्टर्स आय वॉन्टेड टू गिव देम रोजेस या दे आर नॉट कमिंग बरें आतां सुरवातेक आमी दिवली लावून आमचे जो कार्यक्रम आमी करता ते बरे भशेन येस जावं म्हण देवा कडेन आमी मागुया हांव मागता आमचे डॉक्टर्स जो आयिल्ले आसा करिश्मा आनीक सोनल सुनील सर तशेंच जयवंत सर उत्तल आनी गणेश सराक मागता माचेर येवपाक